देवपणा त्याच्या मनुष्यपणा त्याच्या कुडीनं आणि रक्त त्या समयाच्या दर्शन आम्ही घेऊया आराधना आम्ही नका करूया Yabo po sakramentahan tong खरंच हजर असाय मुझे खातीर ह्या बोपो सक्रामेंतात थावन मुझेर तूं आशीर्वाद घालनासाय ह्या बोपो सक्रामेंतात थावन तूं म्हजी सर पिडा शिडा गुण करताय ह्या बोपो सक्रामेंतात थावन म्हज्या जिवितांत एक नवो भरवसो दिताय ह्या बोपो सक्रामेंतात सर म्हजी मागणी आनी त्या समान तूं स्वीकार करताय बोपो सक्रामेंता समोर मागणी करता आसतना सगळ्या संवसारभर आसच्या म्हज्या मोगाच्या मनशान तूं राखता आनी सांबाळताय ह्या बोपो सक्रामेंतात तुजी कृपा धाडून सगळ्या संवसारभर कोणा खातीर हांव मागता तांचेर तूं आशीर्वाद घालताय सर काम नातल्यांक नवें काम दिवन तांची आर्थीक परिस्थिती तूं सुदारचिताय परिक्षा बरोवनच्या इस्कॉल शिक्षा सर भुरग्यांक जाणवाय बुदवंतकाय उगडासाचे सकत आनी मतीसो उजवाड तूं तांकां दिताय सर तरान वायट सत्तेक वळख जाल्ल्यांक देंवसराच्या हाताक काल आसल्यांक मोठी भितर आसल्यांक हर एका वायट सवयेक वळख जाल्ल्यांक बेबद्यांक ड्रग एडिक्ट्सांक विशेष जावन सोरो बिडी सिगरेट अनिस्कळपण फस्टेपण व्याभिचार आधारतल्यांक तांच्या त्या वाईटाच्या सांकळींतल्यान तूं तांकां सोडवून दिताय देखून आमच्या घरा घरांनी आमचो भावार्थ नव्यान आसा करता आनी आमच्या भावार्थांत तूं आमकां थीर करताय देखून आज ह्या पवित्र पुण्यक्षेत्रांत सांत लॉरेन्साच्या पुण्यक्षेत्रांत आमच्या लागीं तूं नव्यान उलयता आनी नवो संदेश तूं आज आमकां दिताय देखून आयच्या दिसा हांगासर तुवें आमकां सांगता मेळना व्हडा संख्यान हांगासर हजर आसल्या हर एक आमच्या भावा आनी भयणी पसत
याजिसु सा लोरे सा वर्त्या मजतदार सांताक तुवें आमकां फोव केल्ल्या बसत अर्गाने होगळाप तुका आसूं याजिसु म्हाका जेन्ना आमी उबे रावया आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आमी गावया स्तुतीसू येन मनवे स्तुतीकळा वडयानिके म्हज्या मना देवाक स्तुती होगळाप म्हज्या काळजा देवाक अर्घ आनी होगळाप म्हज्या जिविताक म्हज्या कुडी म्हज्या म्हणल्यार सर्वस्व देवाची स्तुती करून दी कितें अमृतमय गीत संतान नंबर 7 मान नंबर 17 hymn number 7 on page number 17 you can see on the monitor also on the screen. Dewa Pratinam Mani Kapakara Smari
आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसता केवल एक धवो गोवांचो वंडो, पूण थंयसर खरोच सर्गा संवसार असो देव रचणार, पोसणार, सांभाळणार, सस्नीक जिवीत असो दातार हजार आसा. केदें व्हरतें भाग आमचे. तुमी जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केल्लो. देवाचो आत्मो तुजे थंय म्हजे थंय जिवंत आसा तर त्याच समयात जेजू क्रिस्ताक पुनर्जिवंत केल्लो देव त्याच पवित्र आत्म्यातय म्हाका तुका नव्या जिवान तो भरतलो. देखून म्हाका जेन्ना एक घडी भर आमी दोळे धांपया, म्हजे थंय तुजे थंय देवान तो पवित्र आत्मो दिला. तो जिवंत आसा चंय, जिवाळ आसा चंय. व्हडा उमेदीन त्या पवित्र आत्म्यातय आमी एकवटान आसा चंय. ताच्या देण्यातय, ताच्या फळांतय, ताच्या सत्तेतय, ताच्या बळांतय, ताच्या त्या अभिषेकांतय हांवें तुवें निरंतरी जिवाळ रितीन जियेचंय. तेन्ना तो आमच्या भितर आसलो तो पवित्र आत्मो आमच्या मोतींत असलें हरी एक कुसडेपण, नितळ कनसटा, पवित्र कनसटा, हरी एक भिरांत, खावजेणी, अपाधैर्य, हरी एक तरेची आळसाय, नाका जाल्ली चिंतना, नाका जाल्ले वडण्यो, ल्हानपणार थावन ह्या तरणाटपणार आमी केल्ली आतां करून आसची ती हरी एक पातक आनी त्या पातकाची सावळी, त्या पातकाचें खोटेपण ताचे थावन आमकां शुद्ध करता. तसो पवित्र आत्म्याच्या काळजांत ती सर बगणां, राग, मोसोर, हगे, जिद्द, नाबगसाणे, द्वेशाची, फरीसपणाची बगणां, नाका जाल्ली ती वायट भगणां सगळी तो आमच्या काळजांत ती भायर घालता. माथ्या थावन पांयां पर्यंत आमच्या कुडीन कसली पिडा शिडा आसल्यार तसो पवित्र आत्मो पिडा गूण करतलो आनी नव्या बळान आनी सत्यान भरतलो. कुडीची हरी एक दूख, हरी एक बांदपास, हरी एक आटाबिटे सगळे आमच्यातून पयस करून नव्या बऱ्या बल्यान आमकां भरतलो. तर त्या पवित्र आत्म्याक आमी लालयो लावया. हे पवित्र आत्म्याक आमकां अभिषेक आमकां नव्यान करपा दी. पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, आमचेर देवून येतो, आमचेर देवून
लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. दायकन बसात मोगाचे न्हू देवाची कृपा आमकां सांगाता हाडटा सा लॉरेसाच्या ह्या पुण्य क्षेत्रांत आनी बोपोई सक्रामेंताचें आराधन करन सा लॉरेसाचे नव्यानाची मागणी करन चड चड कृपेंत आमी वाडत वेता प्रेज द लॉर्ड ताळये पेटोवन देखून देवाक आमी अर्घ आनी हुकलाब दिया जोरान ताळये पेटोवन आमी देवाक अर्घ आनी हुकलाब दिया हेवशीन तेवशीन पळोवया एकामेका वय मास्क जाल्यार एक सकला हाण एक हांसो दिया एकामेका ह्या दिसांनी हांसो दिवचे इल्ले उणें केल्या हय मास्कच आसता एक फावटी हांसो दिया मागीर परतून ताचेर मास्क घाला आं मोगाचें न्हू आज हांगासर आमी नियाळ करचें जावन आसा संबंध आनी बरी भलायकी संबंध आनी बरी भलायकी रिलेशनशिप्स अँड गूड हेल्थ आमकां सगळ्यांक मोगाचें न्हू बरी भलायकी जाय जे म्हणून आशा आसा हय मू आनी स्वामी जेसूस म्हणटा हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून भरोवन अमतोच्या मापान तें मेळो म्हणून जो हांव सवांजेल 10 वर्सां 10वी वळ समिया जेसू क्रिस्त थंय येता आसतना मोगाच्यान तो आमकां जिवीत दिता जिवीत म्हळ्यार बरी भलायकी दिता मोतीची काळजाची कुडीची आत्म्याची सगळ्या जिविताची बरी भलायकी तो दिता मात न्ही भरोवन अमतोच्या मापान तो दिता आनी देव म्हाका तुका बरी भलायकी दिता आसतना ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमच्या संबंधाद्वारे तो दिता संबंध म्हणटा आसतना आमचे संबंध आमचे आवय बापय घोव भायल भुरगीं बाळां आप व्हडली माय भाव भयणी उपरांत आमची दायजी आमची गोत्रां आमची कुटुंबाची मात न्ही भायर आमची आमचे इश्ट इश्टिण्यो आनी समाजांत आमी दवरता ते संबंध तांच्या मुखांतर देव आमकां बरी भलायकी दिता आसतना तेचो संबंध देव सारी वापरता आमकां पाड भलायकी दिवंक वा आमकां पिडा दिवंक आमकां इजा दिवंक आमकां दूख दिवंक आमकां निराश करूंक आमकां देदेसभर करूंक आमकां देसवाड करूंक आमच्या जिविताचें सत्यानाश करूंक देंवसार सैतान वावरता देखून आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत 107 वसरांत 20व्या वळीर Psalm 107 verse 20 म्हणटा सर्वेस्पर आपलें उतर धाडून तांकां बरें करता आनी तांचो जीव नासांतलो निवारता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पर आपलें उतर धाडून तांकां बरें करता आनी तांचो जीव नासांतलो निवारता तर मग जेन्ना आमच्या जिवितांत नास जावच्या तसल्या परिस्थितीक वचून आमी पावता सबार फावटी आमच्या संबंदा वरवीं कसले संबंध आमी दवरता त्या वरवीं आमी नासाक वचून पावता देसवाटाच्या वाटेक वचून पावता विशेष पिडेक वचून आमी पावता ह्या मरणांतीक पिडेत आमी पडटा मरणाच्या त्या घडयांक वचून पावता पूण देव म्हाका तुका वाचयता मात न्ही आमकां लांब आवक दिता लांब आवक म्हणटा आसतना म्हाका उडासेंचो अदीक लांब आवक जियेल्लो ह्या परिपूर्ण जिवीत जियेल्लो पळयत पुस्तकांत आमकां एक व्यक्ती आसा तो जावन आसा मोइजे आयकलां न्ही तुमी मोइजे आपल्या 120 वर्सांच्या प्रायर आमच्या पैकी कोणा म्हणी 120 वर्सां प्राय जाल्या गी पळया तशें निशेन कोणाक जाल्या की पळया जावं ना न्ही हय मोइजेक 120 वर्सां प्राय जाली त्या प्रायर तो नेबू त्या पर्वताचेर सोडलो प्राय जाल्ली कोण म्हणी पर्वतां सोडटात की गुड्या सोडटात की हांगा 4 मेटां सोडोंकूच हांगा कस जाता कोणें म्हणी हात धरी जाय तो पर्वताचेर सोडलो आनी ताच्या तोंडार प्रकाश आसलो परजळ आसलो प्राय वता आसतना सबारदानाच्या तोंडार कितें जाता ते दुखी दिसतात पेंकट दुखू पाड दुखू दंपरागांठी दुखू पोटान दुखू हर एक दुखी ताच्या तोंडार दिसता दुखी आसतात मात ती सांगतात फादर कितले दुखी हांव सोंसून आसा म्हणून आनी मात न्ही ताच्या आंगार मिरयो सयत पडोवनात ताच्या आंगांत विशेष त्राण आनी बोळ भलायकी असलें अशें मोगाच्यान मोइजे बरी आसली बऱ्या भलायकेंत अकरेच्या घडये पर्यंत जियोंक हर एकल्यांक आमकां आशा न्ही कोणी म्हाका मेळ्ळ्यार हांवें तांकां म्हणजे तुका लांब आवक मेळोन 100 वर्सां वाच म्हण नाका फादर लांब आवक वाच म्हाका नाका फादर बरी भलायकी मागा फादर म्हणटात वय मू आमकां बरी भलायकी चड गरजेची लांब आवकाच्या पूण सा लॉरेस कितल्या वर्सां जियेलो कितलीं वर्सां सा लॉरेस खंयच्या वर्साच्या प्रायर तो मडतीर मेलो सांगा म्हळ्या इतले फावटी येतात न्ही कितल्या वर्सांच्या प्रायर तो मरण पावलो सांगा 33 सांगा 225 वर्सांच्या प्रायर 245 वर्सांच्या त्या इस्वेंत तो जल्मलो 250 इस्वेंत तो मरण पावलो म्हळ्यार कितली वर्सां 33 केवल 30 आनी 3 वर्सां तो जियेलो स्वामी जेजूय 30 आनी 3 वर्सांचो जियेलो ह्या संवसारार पूण मोगाच्यान
जेजू सासनाक जी येता सा लॉरेस सासनाक जी येता सा लॉरेसाच्या मजतीन ताणें दाखोवच्या त्या वाटेर चल्ल्यार मोगाचे न्हू आमी सासनाच्या सासनाक जी येतले हांव तळये पेटोवन आमी देवाक करगान ह्यो लाभ दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचे न्हू आमकां अखेर पर्यंत बरी भलायकेची गरज आसा बरी भलायकी आमकां जायची जाल्यार मोगाचे न्हू आमकां जाय बरे संबंद आमचे थंय संबंद कशे आसत आसा त्या विशयान मोगाचे न्हू आज आमी इल्ले नियाळ करया एक जावन असो संबंद जावचे मोगाचे न्हू कोणाक खंयचें पसंद जाता त्या प्रमाणे संबंद कोणाक आयस्क्रीम खावंक मन जाता जाल्यार हरये पडीन त्या आयस्क्रीमाच्या पार्लराक त्या शॉपाक गेल्यार थंयसर आयस्क्रीम खातल्यांची वळख जाता आनी कोणाक सोरो पिवंक चड आनी चड पसंद आनी इश्ट आसा जाल्यार गाडांगांत गाडांगवाल्यांची ह्या बारांत रेस्टॉरंटांत तांची वळख जाता आनी कोणाक खबरो करची बारी संवय जाल्यार शेजारा कोण खबरो करतलीं आसात तीं सगळीं सांगाता येतात आनी खबरो करतल्यांची कितें जाता संबंद इश्टागात जाता थोड्यांचे पॉलिटिक्सान जाल्यार पॉलिटिक्सांची इश्ट जाता समाज सेवा करतल्यांची तांची इश्टागात जाता आनी खंयचें तांकां मोगाचें जाता या पसंदाचें जाता तसल्यांची इश्टागात जाता तसल्या वावरांत टिचींग करनासल्यांचे टिचरांची ह्या इस्काला वयता आसतना शिकच्या भुरग्यांक शिकपा विशयांत अभिरुची आसल्यांक तांकां सांगाता इश्टागात जाता दुसरें जावन आसा आनी एक तरांची इश्टागात जाता ऑपोजीट थोडीं भोव सवळीं आसतात सवळीं म्हळ्यार थोडीं गोरी आसना सवळीं आसा सवळीं आसल्यांक गोऱ्यांची भारी एक तांकां एक आकर्शण देखून सवळीं आसलीं गोऱ्यांच्या मोगार पडटात गोरे आसल्यांक सावळी म्हळ्यार पसंत कित्याक तांकां गोरी कात आसा पूण पिडात आसता देखून गोरी कात बरी न्ही सावळी कात बरी म्हणून गोरी आसलीं सावळ्यांच्या मोगार पडटात अशें आयकलां वैगी चेडे चेडवांच्या मोगार पडटात चेडवां चेड्याच्या मोगार पडटात इट इज ऑपोजीट विरोध आसल्यारय ती सांगत येतात थोड्यांक विशेश राग तांकां राग कंट्रोल करूंक जायना कोणाकी राग कंट्रोल करचे आसलें मोगाळी आसल्यार रागिश्ट मनशां मोगाच्या मनशांच्या मोगार पडटात मोगाची मनशां चिंतात थोडे फावटी रागार जायचे म्हण पूण तांकां रागार जावंकूच जायना देखून रागिश्टांच्या मोगार पडटा सो ती भोव सादी बोळी थोडी गरवी हंकारी सादी बोळ्यांक त्या गरव्यांत ती आकर्शण जाता गरव्यांक ह्या साद्या बोळ्यांत ती आकर्शण जाता अशें मोठव्यांक लांब आसल्यांत ती उबार आसल्यांत ती एक आकर्शण जाता खंय उबार आसल्यांक मोठव्या ती आकर्शण जाता खंय वैगी हें समाजांत अशें हांवें आयकलां आनी हें तिसरें जावन आसा जर तर आमकां सांगाता एक दुस्मान आल्यार सांगाता जाता शेजारा एकली तुमकां जायना जाल्यार उरलेलीं इल्ली तांच्या मदें मनास्ताप आसल्यार सांगाता येतात एकल्या सांगाता झुजोवंक एक देशांत ती आमकां जायना जाल्यार उरलेले देश सांगाता ह्यो तांचे विरोध झुजतात इफ देर इज ए कॉमन एनिमी म्हणटात एक सांगाता एका दुस्माना विरोध उलोवंक थोडीं जाणां सांगाता येतात झुजोवंक येतात अशें आमी हेरांची विशयांत खेळकुळां करतलीं आसात हेरांची खेळकुळां करन हेरांची निंदा करन थोडे जाण इश्टागात सांगाता जोडटले आसात सांगाता येवचे पाद्र्यापाची केळकुळां करूंक या सिस्टरांची केळकुळां करूंक आनी थोडीं इगजमतीची केळकुळां करूंक आनी थोडे जाण मागण्याची केळकुळां करून सांगात येतले आसात कोता सांगू तुमी थोडे कॅरिस्मेटीक मागण्याची केळकुळां करतले आसात नव्यानाची केळकुळां करतले आसात सांता भक्तांचे नव्यान भक्तीपण आदारतल्यांचे केळकुळां करतले सांगाता येतात असल्या विशयान नियाळ करतना मोगाच्यान म्हाका म्हज्या नियाळाक आयलें देवाचें उतर इजाया प्रवाच्या बुकांत 20 आनी 8 वसरांत 22व्या बळीर आयजाया चॅप्टर 28 वर्स 22 देवाचें उतर म्हणटा देखून आनीक निंदा करिनाकात करशा जाल्यार तुमचे बांद अर्नातेले कित्याक सकाळचो नाश जातलो प्रेज द लॉर्ड जोरान सांगा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तडे बेटा एक म्हणटा जोरान तडे बेटा मोगाच्यान हें भोव अपुरबायेचें देवाचें उतर म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देखून आनीक निंदा करिनाकात सांगा देखून आनीक निंदा करिनाकात करशा जाल्यार तुमचे बांद अर्नातेले म्हळ्यार कोताम घट्ट जातले अर्नातेले बांद म्हळ्यार कोताम पेंगटाक घालें बांदला जाल्यार बेल्ट बांदला जाल्यार अर्नातेले आणखी घट्ट जातले मागीर पेंगटाक बांदपास जातले तशें जिविताक बांदपास जातले कित्याक सकाळचो नाश जातलो सांगा मोगाच्यान असो 12 जाणांक ती संवय निंदा उलोवची केळकुळां करची इगजमतीची पाद्रापांची सिस्टरांची धार्मीकपणाची आत्मीकपणाची मागणी करतलींची आनी उपरांत तांकां गरज आसतना तांच्या मोगाची मनशां पिड्यान पडटना ये देवा पाव देवा ये देवा आशिर्वाद घाल देवा ये चालो रेसा म्हज्या मोगाच्या मनशाक गूण कर देवा पूण आमी निंदा करची सोडनाव केळकुळां करची सोडनाव पाद्रापां विरोध उलोवचें सोडनाव शिस्त्रां विरोध उलोवचें सोडनाव त्या वेळार मोगाचें न्हू आमकां जें कितें देवातान आमी मागता तें जोडिना मातनी आमी आध्यात्मीक वाडवळ जोडिना वी डू नॉट रियली हॅव द स्पिरिच्युअल मेच्युरिटी स्पिरिच्युअल ग्रोथ इन आवर लायफ्स देखून मोगाच्यान आमी शिकासी मागोवंक चालो रे बरी
चालोरेस मागा लागलो सगळ्या रोमा साम्राज्याच्या परतवणे खातीर पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर मिशनरीच्या सुवार्थ प्रकट करतल्या बरेपणा पासून सगळ्या भावार्थी लोकां खातीर निरंतरी मागोन मोगाच्यान आपलो जीव रक्त साक्षी जावन ताणें समर्पण दिलो देखून मोगाच्यान आमकां मागची गरज आसा आनी विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस करगा वेळार न्हय आमच्या खातीर आमी मागाजय सगळ्या संवसारा पासून मागाजय आमी ह्या कोरोना पिडेस्तां पासून कॅन्सर पिडेस्तां पासून कितले जाणांचे पिडेस्त आसात कितले जाणांची काम गेलां कितले जाणांचे व्यापार वहिवट अर्द्यार बंद पडला कितले जाणांचे शेताभाटांनी तांकां बेळें करूंक जावना कितले जाण खंय उरल्यात मोगाची मनशां आनी एका गांवांत उरल्यात फ्लायटानांत विमानांत या दुसऱ्या गांवा वचून तांणी सेटल जायचें म्हण चिंतलें थोड्यांनी कॅनडांत अमेरिकांत युरोपांत या न्यूझिलँडांत या ऑस्ट्रेलियांत आनी हाच्या खातीर थोड्यांक एजंटाक पयशे दिल्ले आसात ते थंयसर ते पयशे सांपडल्यात कोणें दिल्ले पयशे फाटीं हाडूंक जावनात आनी काण गेल्ले पयशे रीण फाटीं दिवंक जावनात असल्या सगळ्या गरजां पासून मोगाच्यान आमी मागची गरज आसा आनी आमच्या संबंदा वरवीं आमी जायते फावटी मोगाच्यान नाच जावंक साध्य आसा कशें तें साध्य आसा मोगाच्यान आमकां थोडे दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत सामसांव म्हणलो आसलो पता आसा तुमकां सामसांव म्हणलो आसलो नितीकर्ताच्या बुकांत आमी वाचता न्यायकर्त्यांच्या ह्या नितीकर्ताच्या बुकांत आमी वाचता बूक ऑफ जजीस सामसांव देवान मागलेलो व्यक्ती ताच्या आवय बापायन मानवान आनी ताच्या बायलेन देवा लागीं मागोन सामसांव तांकां जल्मलो पूण ताच्या तरणाटपणांत ताची सोबाई ताची सकत ताचे लांब केस सगळ्यांक आकर्शीत करतले आनी हो तरणाटो दलेलीच्या मोगार पडलो दलेला म्हणल्यार एका स्त्रियेच्या मोगार पडलो ती एक फिलिस्तिनी स्त्री पळोवंक बारी सोबीत आसली थोडी जाण फिल्मान कोणी हिरोईन आसा म्हण मोगार पडटात कोणी एक रस्त्यार वेचें बरें सोबीत चेडूं बारी बरें दिसता म्हण मोगार पडटात अशें तो मोगार पडलो तें व्याभिचारी जावन आसल्यार ते वायट सालीचें पोसडें जाल्यार ताच्या मोगार तो पडलो आनी पयलें तांणी विचारलें जावन आसा दलिलान सामसावाक तुज्या बळवंतकायेची गूट कितें वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर एनर्जी मोगाच्यान आमी जाणा आमच्या जिवितांत आमच्या सक्तीचे गूट जावन आसा सोमिया जेसू क्रिस्त थंय एकवट आनी आमचो भावार्थ ताळये पेटोवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण सामसावान कितें केलें आपल्या बळवंतकायेचे गूट त्या दलेलाक सांगलो मात न्ही आनी उपरांत तो देवातान पयसरलो मागण्यांतान पयसरलो पोसदेपणांत व्याभिचारांत अनिश्कळपणांत तो सांबाळलो उपरांत ताचो देस वाड जालो आमची इश्टागात आमचे संबंद आमकां थोडे फावटी देसवाटाच्या वाटेक व्हरता जावंक रो घोव या भायल भुरगीं बाळां भाव भयणी जर तर तुमचे संबंद तुमच्या नासाक व्हरून पावयता जाल्यार तसल्या संबंद पयसराना जाल्यार मोगाच्यान आमी देवा लागीं कितली बरी भलायकी मागल्यार ती बरी भलायकी मोगाच्यान आमकां बरी भलायकी जावन उरना दुसरें आमी पळयता एलिशा प्रवादीच्या सांगाती जावन आसलो गेहाजी आयकलां तुमी एलिशा आनी गेहाजी एलिशा देवा लागीं संबंद दवरून जियेलो गेहाजी संवसारा सांगाता संबंद दवरून जियेलो एलिशा संपूर्ण तरान देवाक उलो मान चड आनी चड आध्यात्मीक वाडावळेचेरच आध्यात्मीक ताच्या प्रगतीचेरच दिसता तो जियेलो पूण गेहाजी संवसारी रितीनच ग्रेस जावंक संवसारी रितीन प्रगती जावंक तो जियेलो देखून एक दीस एलिशा प्रवादीन स्पश्ट तरान गेहाजी सांगाचें पडलें हांगासर निखळ हांगासो तुवें त्या नामान त्या कोडकारान हाडल्या त्या भांगराचेर धिरव्याचेर तुजी दिश्ट पडली आनी स्वार्थान तें आपारशिलें आतां ती धोबी खोडी तुका दोस्तली म्हज्या दोळ्या मोकलो निखळ हांगासो मोगाच्यान थोडीं जाणां भायर येनात तसल्या वायट संबंद आतां त्या सोऱ्याच्या तो बेबदो म्हूण गोत्ता आसल्यार मागीर ताचे लागीं संबंद तो बिडी सिगरेटचो मनीस म्हूण गोत्ता आसल्यार ताच्या हांगा संबंद तो वायट पोसडो अनिश्कळ व्याभिचारी म्हूण गोत्ता आसल्यार ताच्या लागीं संबंद दवरचो तो तुका वायटाक व्हरून पावयता म्हळ्यार तसल्या सांगात संबंद दवरचो ह्या दिसांनी मोगाच्यान केवळ अशें संवसार रितीन मात संबंद न्ही इंटरनेटार फेसबुकार वॉट्सॅपार तें गेलां आतां नव्या आयलां खंय सिग्नल आनी जालें टेलिग्राफ आनी इंस्टाग्राम हाचेर हांगासर संबंद अशें संबंद दवर कितले जाणां नासल्या काल एकलो तरणाटो आयलो तो काजार जाला बायल इस्रायलांत आसा हांगासर इंटरनेटार संबंद दवरून ताणें 30,000 रुपया हकडायले कितें 30,000 रुपया हकडायल्या उपरांत तो आयलो देविकलो रेते मंदिराक आनी कितें ताचे उरलेले पयशे ताणें हकडावना इंटरनेटार संबंद दवर एक स्त्री 50 वर्सां उतरल्यान 32 लाख तिच्या घोवाचे होगडायले कित्याक इंटरनेटार वायट संबंद आनी एक स्त्रीन 20 लाख रुपये होगडायले वायट संबंद वरवीं मोगाच्यान नासाच्या वाटेक आमी वता जागृत आमी आसा जाय जागे रावा जाय जागृत रावा जागे रावा तुमचो वैरी कोण तो इंटरनेटार येवचे मनशांनी तुजे संबंद न्ही तो देवसार विविध रितीन आमच्या जिवितांत येता देखून मोगाच्यान आमी उडास दवरी जाय आमच्या जिवितांत बरी भलायकी होगडावंक संबंधान कारण कितें पयलें जावन आसा इनकन्सिस्टन्सी ऑफ फेथ आमच्या भावार्थांत कितें वयर सकला आमी मागण्याक आयिल्ल्या वेळार हांगासर मागणें करता वय हे देवा पाव देवा चालो रेसा म्हाका मजत कर
घरा गेल्ल्यांचं फोन कोणाक कोणा फोन करताय, कोणा लागी उलयताय, कोणा लागी व्हॉट्सअप मेसेज धाडटाय, कोणाचे मेसेज वाचताय. आमचो संबंध देवा लागीं 24 वरां हर एका घडये हर एका दिसा आतां मात न्ही घरा गेल्या उपरांती राती की काळोखा की आवय बापूय भाऊ भयणी घोव बायल पळयनातल्या वेळारी आमचो संबंध देवा समें आसा जाय. दुसरें जावन आसा डिसरेस्पेक्ट टू हेल्दी लायफ. आमच्या जिवितांत म्हाका न्हू बऱ्या भलायकेच्या जिवितांत आमी जियेजे. थोडीं जाणां देवा लागीं मागतात, देव आसा म्हाका, पूण ह्या कोरोना व्हायरसा वेळार म्हाका न्हू केवळ देव आसा, आंजबड्यो आसा, सालोरेस आसला म्हळ्यार पावना. आमी कितें घालूंक आसा? मास्क घालूंक आसा, सॅनिटायझर वापरूंक आसा, कोणाक आपूण नासतना रावूंक आसा, पयस रावूंक आसा. आनी भायर गेल्यार घरा येता आसतना वस्त्रां उमळून घालूंक आसात, बरें न्हावंक आसा, नितळ रावंक आसा. हांवें सांगूंक जायना हेल्मेट घालना, देव म्हाका राखता म्हणून व्हडा स्पिडान गेल्यार हांवें पळयलां तरणाट्याक हांव हेल्मेट घालना, येद दोळी म्हाका कांय जावना फादर म्हणलो. हांव बेल्ट घालना फादर, कांय जायना. पोलीस आयल्यार हांव बेल्ट घाल्ल्या बरी करता, हांगा शिरकोवन दवरता, पॅन्टाच्या बल्साक तो शिरकयतालो जालें बेल्ट खंयचे करता आसा हांवें कारार बेल्ट आसता न्ही. देव आसा म्हाका राखून. एक दीस कार एक्सिडेंट जालें, मेलो, कित्याक वचोन ग्लासा कापतालो. ताणें चिंतलें पुलिसां खातीर बेल्ट घालचें म्हणून. पुलिसां खातीर न्ही, कोणा खातीर? म्हाकाचें न्हू सुरक्षेचें जिवीत आमकां गरजेचें. भावार्थ आसा म्हणून म्हाकाचें ना देवान दिल्ली बुदवंतकाय आमी विकून येवचें न्ही. कितें खाय जाय, कितें पिये जाय, केदाळां न्हिदा जाय, केदाळां उठा जाय, खंय वचा जाय, सगळो वेळ बारांत बसचें, दिसाक येवन मागणें गेल्यार पावना. सांजेर बारांत आसचें न्ही, गाडांगांत आसचें न्ही, मेळिल्लें हॉटलाचें खावचें न्ही, तसल्या व्यक्तीन धांवन पयस रावचें. म्हाकाचें न्हू बऱ्या भलायकेचें जिवीत जियोवची संवय करी जाय. जर तर तूं सिग्नल थंयसर रेड लायट पडला, तुजें कार या बायक वेता, तुवें सांगूं जायना देव म्हाका राखता म्हणून सिग्नल जंप करून वचों जायना. कित्याक तूं सिग्नल जंप करून वयशी जाल्यार आंजबड्यो तुज्या सांगात येनात. कित्याक आंजबड्यो देवाक कालते आनी विधेय ते सिग्नलार रावतात. तूं सिग्नल उतरून गेला थंय एक्सिडेंट जावन तूं मरताय. आंजबड्यांक आपय या देवाक आपय. तुज्या जिवितांत विधेय जाय जाय, बरें जिवीत तुवें जिये जाय. तिसरें जावन आसा डिमॉनीक इंटरफियरन्सीस. थोड्यांच्या जिवितांत देंवसाराचो सांगात आशा येतात. माट मंत्रां हाणें बराप वचचें, जन्मकुंडली वचचें, हात वाचचें, जल्माची तारीख खंयच्या दिसा खंयच्या स्टारांत आसा म्हणून अशें वाचूंक वयचें. असल्या देंवसारा सांगाता मोगाच्यान आमी संबंध दवर न्हू देवाचो आदार मागता म्हळ्यार जायना. देंवसार मोगाच्यान आमची भलायकी नाश करता, आमकां जायती नाका जाल्ली चिंतनां वायट बोगणां यशें करता आनी आमची भलायकीच नाश करता. आनी थोड्यांक चिंतें आसा मोगाच्यान चवथें जावन आसा आमच्या जिवितांत म्हाका कसो सुगत देवान रचला म्हणल्यार बरी. हेवटी म्हाका अशें जालें, एक भयण भोव डिप्रेस जाली, खंतीन बेजारायन. भुरगीं येवन म्हणटात फादर आमचो बापूय सरलो 1 वर्सा पयलें, 1 वर्सा उपरांत आमची आवय मानसीक जाल्या त्या दुखान. हांवें गेलो तांची दूख पळोवन घरा वचून उलयता आसतना ती म्हाका म्हणटा फादर म्हजो घोव सरला न्ही, देखून हांवें अशेंच रडोन रावचें न्ही जिणीभर मरता पर्यंत, नाजाल्यार लोक चिंतूंक आसा घोव सरलें दुखच ना म्हणून. तेन्ना म्हाका कळ्ळें थोड्यांनी चिंतचें देवान रडोंकूच रचला म्हणून. घोव मरता, बायल मरता, भुरगीं मरतात, आवय बापूय मरतात, गर्भांतल्या बाळशें थोडे फावटी अबॉर्शन जाता, ह्या व्हड अनवर येता जिवितांत. पूण मोगाचें देवान आमकां सस्नाक रडोन बसोंक जिवीत दिवना. एक पुटी जाल्ली ती पिडा शिडा तीस घेवन रावची न्ही. पिडा आयली जावंक पुरो पिडा गूण जाली. बरें जिवीत जियोंकूच, हांसोन जियोंकू, संतोशान जियोंकू, भावार्थान जियोंक मुखार सराचें जाल्लें तें सोड सोडचें हर एक देवाच्या मांडावळे प्रमाणे चलता. समी जेजू एमावसच्या वाटेर असल्या 2 जाणांशी सांग तेंच म्हणटा लोकाच्या वांजेलांत 20:4 वरांत 20:6 वळीर लूक चॅप्टर 24:26 पवित्र पुस्तकांत बरयल्या प्रमाणे हे सगळें गडाचंय आसलें न्ही. पळय मोगाच्यान तुज्या जिवितांत भाव सरला जावंक पुरो, भयण सरल्या, आवय बापूय सरल्यान जावंक पुरो, घरांत कोणी बेबदा आसा जावंक पुरो, कोणी पयशे होगडायले जावंक पुरो, कोणी नांव पाड केलें जावंक पुरो, कोणी तुज्या जिवितांत परिक्षेन फेल जालां जावंक पुरो, जालें तें जालें. आनी मुखलें जिवीत समयात संपूर्ण तरान नवें जिवीत जियोंक तुवें मुखार सरा जाय. समी जेजू तुका आसता तुजो हात धरून चलयता. तर समया सवें नवें जिवीत जियोंक हांवें तुवें तयार आसा जाय. देखून रोमाकारां बरयलें पत्र 8 वर्सोर 11 वळ म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8:11 तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांत जिवंत उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता. होय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो तो देव त्याच पवित्र आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मोगाच्यान एक घडीभर आमी दोळे धांपया.
सम्या जेजू क्रिस्ताक जिवंत उठयलो देवाचो आत्मो तुजे थंय जियेता होय जाल्यार सम्या जेजूक जिवंत उठयलो देव त्याच पवित्र आत्म्याती तुमच्या कुडीक नव्या बोळान आनी सक्तेन दवरतलो. जर तर तुमच्या मतीन तुमी पिडेस्त जाल्यार ह्याच घडये तोच पवित्र आत्मा तुमकां नव्या जिवान दवरतलो. हर एक पिडा शिडा तुमच्या मतींतलो तो गुण करतलो. तुमच्या काळजांत जर तर तुमी पिडेस्त जाल्यार तुमच्या काळजांत असली हर एक पिडा गुण कर नव्या उमेदीन मोग करूंक तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो सेसांबारा हर एक मरी कामां करूंक पवित्र मोगान हेरां सांगाचा संबंध दवरूंक आनी थंय वायट संबंध आसा वायट बगणां आसा ती सगळी तो पवित्र आत्मा तुमच्या काळजांत ती काण उडयतलो. माथ्यातावन पांयां पर्यंत खंयचे सुकडेची विश्व अस्कस जाल्यार तोच पवित्र आत्मा तुमकां नवी सकत दितलो, नवें बळ दितलो, नवी बरी भलायकी दितलो. त्याच पवित्र आत्म्या ती नवी बरी भलायकी हांव आनी तूं जोड घेवया. सम्या जेजू लागीं आमी मागया सम्या जेजू म्हाका नवी बरी भलायकी दी, नवें प्राण दी, नवें उमेद दी, नवें तरणाटपण म्हजे थंय घाल. नव्या उमेदीन म्हजो भावार्थ जीव म्हाका फोव कर. म्हज्या जिवितांत आसल्या सर संबंदांतय हांवें तांचेर भावार्थ असो बरो प्रभाव घाली शकत. तांचे थंय असलो वायट प्रभाव म्हजे थंय येनाशे हांवें भावार्थांत घट जाय शकत. जेजू हांगासर आसल्या समेस्तांक गुण कर, बरें कर, नवी बरी भलायकी दी. सीनाई पेटगली जेजू म्हाका तुका गुण करून हर एका निरासपणांत हर एका नेदस्परपणांत हर एक त्या आळसायेंत हर एक तराच्या दुखीतां हर एका बांदपासतां तो म्हाका तुका गुण करून त्या जेजूक आमी उलो मारया. आत्म्याचे घाय गुण करचे जेजू तुजे समोर हांव रक्तान तुज्या धूप म्हाका तुज्या कंदाराच्या बुकांत कंदार नंबर 2 पान नंबर 40 आनी 5 पेज नंबर 45 हिम नंबर 2 आत्म्याचे घाय गुण करचे जेजू तुज्या समोर हांव आत्म्याचे घाय गुण काळजाचे घाय गुण कुडीचे घाय गुण जेजू गुण कर. जेजू कडेन आमी मागया. आत्म्याचे गाय गुण करचे जेजू तुजे समोर आयला. रक्तान तुझ्या धूप म्हाका नितळ आत्म्याचे गाय गुण करचे जेजू तुजे समोर आयला. रक्तान तुझ्या धूप Keep your hands on your head. Close your eyes and have the vision of Jesus healing you from the head to the foot. माथ्या थान पांयां पर्यंत सम्या जेजून तुका गुण करचे, तुका स्पर्श करचे, दर्शन तुगे
जर तर तुझ्या आवय बापायन हांव तुका मोग मेळोना, ल्हानपणांत हांव तुका मोग मेळोना, तिरस्कार मेळना, तेन्ना तुज्या मतींत आसा दॅट ब्रोकननेस, तिरस्काराची बगणां, मोगाच्या तात्वराची बगणां आसात. समियान जेजू थंय थंय गूण जायचे. आज जेजून तुका नव्या मोगान भराचे. तुवें मोग आसूनचो न्ही बघा, तुवें मोगाचें एक साधन जायचें, एक हातेर जायचें, एक रांचो मोग करच्या. जेजू कडेन माग, वय तुज्या काळजा जाल्ले कांय गूण करून, आत्म्या जाल्ले कांय गूण करून तुका एक नव्या जिवान भरलेलो व्हडा उमेदीचो व्यक्ती जेजून तुका करच्या. आवय बापायता मोग मेळ्ळो नासता एक चुरो हांव जातना. उजवाड तुजो उजेर पावता, सांगा तुजो आशेता. आवय बापायता मोग मेळ्ळो नासता एक चुरो हांव जातना. उजवाड तुजो उजेर पावता, सांगा तुजो आशेता. सगळी हात वयर कर मागया. तुये सोनिया, तुये सोनिया, तुये मोजा कळा. तुये सोनिया, तुये मोजा कळा. तुये सोनिया, तुये मोजा कळा. दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरता. जेजून आमकां बरी भलायकी दिवच्या खातीर हर एक वायट संबंध सोडता म्हणून दृढ निर्धार आमी घेवया. समी जेजू हर एक वायट संबंध हांव सोडता. खंयचोच संबंध म्हजेर वायट प्रभाव घालता जाल्यार तो संबंध हांव सोडता. हर एक वायट सवय, कसलेय सवडणी जावं बरो बेबदेपणाची, ह्या मीत मिरवून खावची पियोवची, गम्मतां करची या खबरो करची, घरा लागीं नाका जाल्ल्या रितीन चॅट करची, मोबायलाचेर इंटरनेटाचेर वॉट्सॲप जावं बरो टेलिग्राम आनी कले हर एक इंस्टाग्रामाचेर ह्या फोनाचेर उलोवची. सगळें हांव सोडटा. हर एक संवसारी आशा, संवसारी इश्टागात, रक्ता मांसाची वंदवण्यो, वसदेपण आनी निस्कळपण, वायट खरणी सगळें सोडटा. समियाक बसल्या. समिया जेजू माथ्यार थावन पांयां पर्यंत म्हाका नवी बरी भलायकी दी. समिया जेजू आळसाय पयस कर म्हाका करपाक. शिस्त्याचो व्यक्ती म्हाका कर, शिस्त्याचो व्यक्ती. हर एक संगतींनी शिस्त सांबाळून म्हज्या कुडीची बरी जागृतकाय करूं, नितळ दवरूं म्हजी कूड, म्हजे संबंध नितळ दवरूं, म्हज्या कुटुंबान सगळ्यांचो मोग कर, सेवेचो जावं. हर एक आळसाय पयस कर. समिया जेजू आज म्हाका नवी बरी भलायकी दी. जिणेंत म्हज्या कांगाल जाताना, सर्वांनी म्हाका सांडताना. तुज्या म्हाका तुगे परतून आवाज मागता. जिणेंत म्हज्या कांगाल जाताना, सर्वांनी म्हाका सांडताना. तुज्या म्हाका तुगे
काळजात तू राहा. आता बघताना आज पडल्या माझ्या काळजात येऊ राहा. जेजू तुझे बोपोवीत काळी तुझ्या काळजात वस्ती करून मरियम काळी माई तुझे खातावीत काळी माझ्या काळजात वस्ती करून सोनिया तू ये मोठा काळजा तू ये सोनिया तू ये मोठा काळजा तू ये सोनिया तू ये मोठा आज जोड मगाच्या नामे बोपोई सकारांत जेजू लागे मानिया मगाच्या सांग और सजा मजतीन हंग सर जेजू आशीर्वाद कलना सांग सर सबाजना मागोन असत कामनातल्या बसो तुमकांस या तुमच्या मगाच्या मनशान जेजू कामनातल्या काम दिता तुम्ही मगाच्या दोळे दांबून मागा तुमच्या कुटुंबात कोणा की कामनातल्या तांकां काम मेळच्या खातीर मागा हेरां खातीर मागता जेजू तुमचेर आशीर्वाद करतलो तुमची कोण काम करना आसा तुमच्या कुटुंबात तांच्या खातीर मागा समिया जेजू सगळ्यां बरें काम फोव कर हे कोरोना व्हायरस करगा उपरांत समिया जेजू सगळ्यां बरें काम फोव कर बेगीनच काम गेल्ल्यांक परतून ते काम पाटी मेळा शिका आर्थीक अडचणी असल्यांक अडचणी पयस करी शिका रीण असल्यार रीण फारी करून समिया जेजू ती वाड दाखय कोणे पैसे भायर दिल्यात ते तांकां वेळार पाटी येवंक दी व्यापार वहिवाट कितल्या जाणांचो बंद पडला समिया जेजू नव्यान तो आसा कर तांची यंत्रां सगळीं बंद पडल्यात ते मशिनरी ते नव्यान आसा कर समिया जेजू भुरगीं शिकचीं आसात ह्या वर्सा विशेश जावन 10वी परीक्षा बरयतात 9वी परीक्षा बरयतात बऱ्यांत बरे प्रोफेशनल शिकतात CA शिकतात या इंजिनियर जातात नर्सिंग शिकतात मॅनेजमेंट करतात हर एक ताच्या शिकपान परीक्षा बरोवंक आनी उत्तीर्ण जावंक बरो फुडार आसा करूंक फावो कर समिया जेजू गेल्या त्या वर्सा कोणें शिकप केर केलां तांकां बरें काम मेळा शेंकर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळा शेंकर समिया जेजू भुरग्यांचे देणे आसून आसा थोड्यांक हांगासर जेजू म्हाका सांगून हांगासर एक 10-15 जाणां मागून आसा तांच्या कुटुंबांत कोणाक भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर जेजू तुज्या मागणे आयकता आनी भुरग्यांचे देणे तांकां फावो करता नेणट्या बाळशां खातीर तुमी मागून आसात तुज्या मागणे जेजू आयकून आसा सांग लॉरेन्साच्या मजतीन त्या नेणट्या भुरग्याची पिडा कोण जाता जानसी म्हणल्या भुरग्यांक एका स्त्रीयेन 7 म्हयन्यांनी एका भुरग्याक ती बाळान दिल्या त्या भुरग्याक सारकें वाडोन ना पूण समिया जेजूच्या मजतीन वय समिया जेजूच्या त्या कृपेन ते भुरगें संपूर्णपणान बऱ्या भलायकेन वाडटा मागा तुमी कोरोना व्हायरस खरका कस्टोंच्या हर एका पिडेस्त पासून कॅन्सर पिडेस्त 12 जाणांक ते थायरॉयड कॅन्सर आसा ओवेरियन कॅन्सर आसा गर्भाचें कॅन्सर आसा महिन्याचो रक्तस्राव सारको जायना जेजू तांकां गुण करनासा पाठीच्या कण्याची दूख आसल्यान जेजू गुण करनासा त्या जाणांक हांगासर पाठीच्या कण्याची दूख आसा तुमकां गुण करनासा जेजू तुमच्या धंबराकाडीची पिडा गुण करनासा तुमच्या पांयांनी भरवता पांय अस्कस जाल्यार जेजू गुण करनासा कोणाकी बुजांची दूख आसा स्पॉन्डिलायटीस गोमटेची दूख ह्या कानात आवाज आयकता तुमकां वर्टिगो आसा जेजू गुण करनासा उस्मडीची समस्या या नाकांत श्वास घेवचे सोडचे समस्या जेजू गुण करनासा जीसस इज हिलिंग यू क्लेम दिस हिलिंग तुझे ते आपणाय जे कितें तूं मागून आसाय तें तुका मेळना म्हूण स्वाती आनी तुका तें मेळटलेंच वय सोरो सोडच्या खातीर मागून आसात कुटुंबाच्या खंयच्या किसान्यान आनी कोणी मोगार पडल्यान वायट संबंध दवरना आसा तरणाटी भुरगीं तुमी मागून आसा जेजू तुज्या भुरग्याक बचाव करतलो जेजू त्या चेडवा बचाव करतलो जेजू त्या चेड्याक बचाव करतलो जेजू बचाव करतलो तुज्या मागण्या वरवीं माग तूं सालो रेसाच्या मदतीन समिया जेजूच्या बोबोयत काळजात पातयेनी दोन माग ह्या सगळी तुज्या मागणे देवाच्या त्या सिंहासना मुखार पावता मागा तुमी मोगाच्यान कोणा खातीर मागूंक आसा वॅक्सिन आयलां कोरोना 19 कोविड-19 वॅक्सिन आयलां त्या वरवीं जायते रितीन सायड इफेक्ट येवंक साध्य आसात ह्या वॅक्सिनेशना वरवीं कोणाचोच जीव आसनासे सगळ्यांनी सुरक्षीत आसच्या खातीर मागया मोगाच्यान आतां आमी दिमी घाल आमी मागया आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या पासत आमच्या भुरग्यां बाळा पासत कुटुंबाच्या सांद्यान ते बरो संबंध आसचे पासत त्या संबंधान कितेंच वायट खोटेपण नानिसायचे संगती आसनाशिल्ले सर संबंध पवित्र जावंच्या खातीर आमी मागया जेजू म्हाका तुका आपयता मोगान तो म्हाका तुका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता आनी बेसांव ताचें तो दिता ताचें बेसांव तुमी स्विकार करा जेजू म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता मोगान म्हाका पळयता बेसांव ताचें तो दिता बेसांव ताचें तो दिता जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता वेंगेन ताच्या तो घेता पिडा म्हजी गुण करता
वाढाव कर जेजू सर्वसाधारणाचे सही कर आधी जेजू जेजू आमची दुःखापासून काढ जेजू आमची मोगाची मच्छा मरण डोरले दुःख आमच्या तान पाठ ओढायचं मी जेजू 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 आम्ही तुझ्या मोगान सदांच वाढत वसू या संवसारी सर लब्धवण्यात हे आम्ही अलग राहू आणि सर्गींचेर दीस लावन हे संवसारी जिवीत तुझका मानवत अशें जियोंक आमकां फावो कर जो जियेत आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना
मोगाळ बाबा भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां जेजूच्या नांवी बरो येवकार मागता जायते त्या समय ह्या मिसाच्या बलिदानाक आसात देवान केल्या उपकारांक घरकां मिसां दिल्यांत लविना वास आनी कुटाम सेक्रेट आडवाडो मेरी डिसोजा देरेबेल लेनेट डिसोजा निर्मार्गा कार्मेन फेर्नांडीस सांबोस्त्या वाडो शरण डिकुना ताजो जल्मा दीस बेंगलुरू आगस्टीन आनी वायलेट कुटिना 25th वेडिंग एनिवर्सरी पॉम्पे हॅनबर्ट आनी एल्वीरा डायस फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी इमॅक्युलेट कन्सेप्शन वाडो फ्रँकी डिसोजाच्या आत्म्याक इल्डा डिसोजा आनी तिच्या सक्कट भुरग्यांनी मिस्तेला म्हयन्याचो उडास जावन साम पावल वाडो मेरी डिसोजाच्या 11व्या वर्साच्या उडासाक सोलोप मेरी डिसोजा मिस्तेला दीपक सिक्वेरा होली फॅमिली वाडो लुविजा मेनेजेसाच्या आत्म्याक मिस्तेला मेजिटा पिंटो आनी कुटाम सेक्रेट आडवाडो काश्मीर मचादोच्या आत्म्याक मिस्तेला मचादो कुटाम होली फॅमिली वाडो लिगरी डिसोजाच्या आत्म्याक मिस्तेला मेटिल्डा डिसोजा सान फ्रांसीस सावेर वाडो फ्रांसीस डिसोजाच्या आत्म्याक मिस्तेला रवी डिसोजा आनी कुटाम होली ट्रिनिटी वाडो इग्नेशियस प्रकाश डिसोजा जॉन बेनेडिक्ट डिसोजा आनी स्टेल्ला हिलरी अल्वारिस हांच्या आत्म्याक मिस्तेला फेरेडिक डिसोजा आनी कुटाम सांत आग्नेस वाडो आनी घरच्या अल्मा पसत मिस्तेला हॅनबर्ट आनी एल्विरा डायस इमॅक्युलेट कन्सेप्शन वाडो जायते त्या समय ह्या मिसाच्या बलिदानाक आसात भाऊ भयणीनो हे मिसाचें बलिदान ह्या त्या समा पसत आमी भेटयता तशेंच आमची त्या समा आमच्या मती घडया आनी आयच्या दिसाच्या ह्या नोवेनाच्या मिसान भक्तीपणी भाग घेवया आज प्रत्येक जावन फ्रँकी डिसोजाच्या मरणाचो म्हयन्याचो उडास काण तिच्या कुटुंबाच्यांनी मीस दिलां आनी जेवण दिलां स्पॉन्सर केलां आनी मीस बटोवंक हांगा सरजर आसात कुटुंबाचे याजाक मनसुजो डेनिस मोराज प्रभू आदले विगार जराल तशेंच फादर ऑजवाल्ड मोंतेरो CODPचे डिरेक्टर आनी आयचे भक्तीपण सलोंग आयिल्लो पाद्रा फादर अब्राम डिसोजा SVD मुल्की डिवायन रिट्रीट सेंटर हाचो डिरेक्टर ह्या सर याजाका सांगाता हें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया आनी भक्तीपणी ह्या मिसाच्या बलिदानान पात्र घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो मोगाचे न्हू हे पवित्र तीन फावत एवरी वांटो घेवनच्याक आमची पातकां वळखून घेवया सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदार्थ देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळीं अवसरून सांगता मनान चिंतून तनान सारून वायट धरून आनी बरें सोदून हांवें साहिती पातकां केल्यात ओमसो आपरात ओमसो आपरात ओमसो बडो आपरात ह्या वस्तूक घेवन संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करत आनी प्रार्थना मागता सत पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणच्या जिविताक पावो आमेन बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्योन ग्लोरेस दुर्बळांचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरण सोसून मेळमेवून जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी तांच्या पावलांनी सोलोंक आमकां बोळ दी आमच्या समियान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो देव कांय अनितिवंत न्हय तुमी केल्लो वावर आनी देवाच्या लोकां खातीर तुमी आदीं केल्ल्या
आनी आतां करतात त्या सेवे मुखांतर तांचे थंय दाखयलेलो मोग देव केदींच विसरचो ना. ही तुमी दाखयतात ती उर्बा अखेर पर्यंत तुमचे भितरल्या हर एकल्या थंय थीर आसूं आनी तुमी बरवसलेले तुमकां शेवटे लाबो म्हणून आमचो अत्रेग. तुमी केदींच आळशी जायनाये, बगार बवाडतान आनी सोंसणीकायेन देवाच्या बसवण्याचे वारीसदार जातल्यांची देख घेजय म्हणून आमची आशा. देवान अब्राहमाक बसवणी केली तेन्ना आपणा प्रस वाट दुसरो कोणी ना देखून आपल्या नांवान ताणें वो सोपोत घालो आनी म्हळें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलो आनी तुजी एक अगणीत संतत करतलो. अब्राहम सोंसणीकायेन दृढ रावलो, देखून देवान बसयल्लें जोडूंक तो पावलो. मनीस सोपोत दितना आपणा प्रास व्हड आसलेल्याच्या नांवान सोपोत दिता. अशें बसवणेक सोपोता वरवीं कात्री लाभतना वादी मदले वाद विवाद संपतात. तशेंच देवानी आपली बसवणी सोपोताकाल दिली. आपलो संदेश उद्देश केदींच बदलचो ना म्हणली खात्री बसवणेचे भागीदार जातल्यांक दिवंक देवाक मोहन आसलें. तशें म्हणटाच देवान आतां बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात. तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना. तांचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरलेलो बरवसो थीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा. हो बरवसो आमच्या जिविताचो थीर आनी सुरक्षीत नांगर. वस्तू बरवसो पडद्या फाटल्यान आसलेल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जाता. थंय आमचे फुडें आमचे पासून जेजू प्रवेश जाला. जावन ससनाक श्रेश्ठ याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. देवाचें उतार हें. उडोपकार Serves para
वस्वर 2 25व्या बळीत हांव 23व्या बळीत हांव 28वी बोळ पर्यंत. तो एक साबत असो दीस जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान वेतलो. ताच्या सांगाता वेचे शिस चलतां चलतां कणश्यो मोडूंक लागले. देखून फारिजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुजे शिस साबाताच्या दिसा आड व्हरलेले कित्याक करतात? पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार गरजेक कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचल्लें नावे? अबियाथर श्रेश्ठ याजक जावन आसलेल्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरन याजकांनी शिवाय दुसऱ्या कोणायकी खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे ताणें केले आनी आपल्या सांगात्यांकी ताणें दिले नातवे. आनी ताणें तांकां सांगलें, साबत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पुतू साबताचोय धनी. देवाचे उतर हे वकने तुका क्रिस्त. शुभ वार्त वाचून बुकसून पातकां आमची वाडोवन भावार्थ आमचो. म्हाका न्हू आयच्या पयल्या वचपांत हेब्रेव घरां बरयल्या पत्रांत म्हाका थोडी देवाची उतरां भोव अपुर्बेची आनी आमच्या आध्यात्मीक वाडवळीक गरजे पडचे तसली म्हणून म्हाका बगलें. हेब्रेव घरां बरयल्या पत्रांत 6व्या वस्वरांत थंयसर आमकां 11व्या वळीत तावन अशें वाचूंक मेळटा, तुमचे भितरल्या हर एकल्या थंय ही तुमी दाखयता ती उर्बा अखेर पर्यंत थीर आसूं आनी तुमी बरवसलेले तुमकां शेवटी लाभ हो म्हूण आमचो अत्रेक. तुमी केदींच आळशी जायनाये, बगार भावार्थान आनी सोसणीकायेन देवाच्या बसवणेचे वारेसदार जातल्यांची देख घेजय म्हणून आमची आशा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांगासर मोगाच्यान भोव अपुरबायेचे शब्द जावन आसात. तुमची उर्बा, सकट सांगा तुमची उर्बा. आनी उपरांत आनी एक बरो शब्द अखेर पर्यंत सांगा, थीर आसो. तुमी बरवसलेले शेवटी तुमकां लाभो, केदींच आळशी जायनाकात, भावार्थान आनी सोसणीकायेन देवाच्या बसवणेचे वारेसदार जातल्यांची देख घेया. म्हाका न्हू आज आमी नियाळ केल्लो जावन आसा आयच्या रेतेरी वेळार संबंद आनी बरी भलायकी. आमकां बरी भलायकी जाय जाल्यार कितें गरजेचें? बरे संबंद. आनी बरे संबंद आमकां जायचे जाल्यार आमी कितें करी जाय या कशें जियेसय म्हणल्यार आमी जाणा जाल्या 4 संगती आमच्या नियाळाक आमी हाडल्यो. पयलें जावन आसा कन्सिस्टन्सी ऑफ फेथ. इंग्लिशान कन्सिस्टन्सी ऑफ फेथ म्हळ्यार भावार्थांत तिरासाण, भावार्थांत वयर सकला वचना अशें. हांगासरी हेब्रेव घरां बरयल्ल्या पत्रांत देवाचें उतर म्हणटा, तुमचे थंय आसा ती उर्बा. कसली उर्बा? म्हाका बरी भलायकी जाय न्ही, म्हाका कितें जाय? बरी भलायकी जाय. तरणाटपणार विशेश आशा आसता. आतां आसलेंत तरणाटपणार आसल्या तसलीच बरी भलायकी, मतीची, काळजाची, कुडीची आनी तें तरणाटपण, ती उमेद, तें सगळें अखेर पर्यंत आसा जाय. अखेर पर्यंत तीर आसा जाय. आसा जाय जाल्यार आमच्या भावार्थांत कन्सिस्टन्सी आसा जाय, तिरासण आसा जाय, वयर सकला वयचें न्ही. हांगा ही गरजेक आयिल्ल्या वेळार मात्र प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हळ्यार पावना आमी 24 वरांय हर एका घडये देवाक अर्घ आनी होगलाप दिस. केवळ आज मंगळाराच्या दिसा मात्र न्ही वा आयताराच्या दिसा मात्र न्ही देवाच्या हाजरपणांत आमी जियोवचें. हर एका घडये आमच्या हर एका संबंधांत, घोव बैलांच्या संबंधांत, आवय बापूय आनी भुरग्यांच्या संबंधांत, भाव भयणीच्या संबंधांत, सेस समारच्या संबंधांत, जावं करो वॉट्सअप, इंस्टाग्राम, आतां कितें चडतीक आयलां तें टॅलिग्राफ आनी कितें आसा, इंस्टाग्राम, इंटरनेटार वता आसतना हर एक संबंध कितें आसा जाय आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय आसच्या एकवटांत थावन व्हळा जाय. सा लॉरेसा थंय आमी शिकचें तें जावन आसा. सा लॉरेस देवा थंय ताका आसलेल्या संबंधांत थावन व्हडलेल्या कुरपेन तो जियेलो. देखून ताचें जिवीत देखी बरीच जालें. बऱ्या भलायकेन तो जियेलो. केवळ 33 वर्सां मात न्ही, 33 वर्सांच्या प्रायर तो माटतीर मेलो म्हळ्यार संवसारी रितीन तो मेलो. शासनाक तो जियेलो
सासणाच्या सासणाक बरी भलायकी ताणें जोड घेतली देखून संवसारी बरी भलायकी मात न्ही सांस्ताची बरी भलायकी ताणें जोड घेतली देखून पयलें जावन आसा आमच्या भावार्थांत तिरासाण कन्सिस्टन्सी इन आवर फेथ सक्कड संबंधांत सामाजीक संबंधांत खंय काळोखांत आसतना या उजवाडाक आसतना घरांत आसतना या समोर आसतना खंय इश्टा इश्टीने सांगत आसतना आनी खंयसर आसतनाय त्या संबंधांत कन्सिस्टन्सी तिरासाण आसा जाय आनी दुसरें जावन आसा आमी आळशी जायना हें म्हणटा हेब्रेकारां बरयलें पत्र वी मस्ट नॉट बिकम लेझी दॅट मिन्स वी मस्ट डेवलप लायफ ऑफ गूड हेल्थ बऱ्या भलायकेची जिवीत जियोवची एक आमी संवय करी जाय म्हळ्यार शिस्तेचें जिवीत कितें हांवें खाय जाय कितें हांवें पिय जाय कोणा लागीं हांवें संबंद दवरी जाय कोणा लागीं हांवें संबंद दवरूं नजो कोणाक हांवें पयस रावो जाय कोणाक लागीं रावो जाय केदाळ हांवें न्हिजा जाय केदाळ हांवें उठा जाय हांवें केवल म्हळ्यार पावना देव म्हाका राखता आंजबड्यो म्हाका राखतात म्हणून हेल्मेट दवरनासतना हांवें बायक चलयल्यार कितें जाता आमकां एक्सिडेंट जाता आंजबडवे आमच्या बायकाच्या फाटल्यान बसनात कित्याक पुलिसांनी सांगलां हेल्मेट नासल्यार बसो नजो म्हणून आंजबडवे आमच्या फाटल्यान बसनात खंयचो सांत भक्त लॉरेसी तुमच्या सांगात येना लॉरेसी हेजे म्हणार तुमी काल करी जाय माथ्यार हेल्मेट दवरी जाय लायसन्स आसा जाय हांव लायसन्स नासतना हरतां तो म्हज्याच सांगाता एकलो म्हजो इश्ट आसलो म्हजे सांगाता शिकलो उपरांत तो काजर जालो पूण तो म्हाका केदाळ म्हणटालो फादर हांव खंयच्या पियेना देव म्हाका राखता मस्त पियेतालो मेळ्ळें खातालो आनी खंयच्यान ती तो कंट्रोल आसा म्हणटालो पूण उपरांत लिवर पाड जालें आनी कितें बुराक पडलें डायबिटीस जालें काळजाची पिडा जाली ल्हान ल्हान भुरगीं आसात तो मरण पावलो जर तर मोगाचें न्हू आमी केवल देव राखता म्हणून आमी बरी भलायकी जियोवची एक संवय करून घेना आमच्या जिवितांत आमी पाडाव जाता देखून आमी भावार्थाचे वारेसदार जाल्ल्यांची देख घे जाय म्हणटा हेब्रेकारां बरयलें पत्र आमच्या जिवितांत आमी केवल संप्रदाया प्रमाणे जियेल्या पावना आमचो संबंद देवा समें आसा जाय हे दोन शब्द भोव गरजेचे देखून आज हे दोन शब्दी तुमकां हांव सांगूंक उलो दिता तुमी सांगा संप्रदाय आनी संबंद सांगा वय ट्रेडिशन अँड रिलेशन सांगा ट्रेडिशन आसल्या पावना ट्रेडिशन म्हळ्यार जालें नव्यानाक येवचें इगर्जी वचें कुमगार घेवचें कुमसार जावचें नव्यान करचें सकाळी संजेचें मागणें करचें या पवित्र पुस्तक वाचचो थोडे फावटी हें कितें जाता ट्रेडिशन जाता संबंद ना देवा लागीं संबंद ना देवाच्या एकवटांत आमी नाव देवाच्या हाजरपणांत आमी नाव सालो रेसाच्या एकवटांत आमी नाव सालो रेसा जायते नव्याना करता सालो रेसा जायते फावटी आमी आपयता पूण सालो रेस तुमच्या जिवितांत सालो रेस तुमच्या जिवितांत ना तुमच्या घोवा बायलेच्या संबंधान ना आवय बापायच्या भुरग्यांच्या संबंधान ना तुमच्या आनी सेसामारच्या संबंधान ना तुमच्या जियोच्या रितीन ना तुमच्या व्यापार वहिवाटान ना तुमच्या कामाच्या वावरान ना तुमच्या मोतीन ना तुमच्या काळजान ना केवल तोंडान तावन उलयल्यार फायदो ना देखून जेजू म्हणटा तुमच्या संप्रदाया वरवीं देवाचें उतर तुमी निर्फळ केलां यू हॅव मेड द वर्ड ऑफ गॉड फ्युटायल विथ युअर ट्रेडिशन्स बिकॉज देर इज नो रिलेशन दावीद थंयसर देवाळा गेलो कित्याक गेलो तो देवाळाक ताणें धांवून वचो जाय पडलें सावल राय आतां कित्याक सावल राय असो पुतूस जोनातान तसो भारी मोगाचो इश्ट काळजाची इश्ट जावन आसले ते जाल्यार सावल देवसारा सांगता खोटेपणा सांगता जियेलो देवान ताका सांडलो देवान ताका दिल्लें मागलेलें ताणें देवान काडलें पूण दाविदाक देवान मागलो देखून देवाचो पवित्र आत्मो दाविदाक स्पश्टपणान सांगूंक लागलो ताणें सावल राया सांगता रावचें न्ही जोनातान इतलो मोगाचो इश्ट जाल्यार थंयसर रावचें न्ही ताणें धांवून वचो जाय धांवून येता आसतना पयलें खंय वता देवाळाक वता आमी देवा सरशीं वचत जाय आनी देवा सरशीं गेल्या पावना देवा थंय तो उंडो काय जाय थंयसर अभियातार श्रेश्ठ याजकान देवाळाचो उंडो काण दाविदा दिलो दाविदा तातूंत केलो आनी उपरांत थंयसर वेता आसतना अभियातारान आनी एक संगत केली पयत पुस्तक आमी चड वाची जाय आमचें थंय वाडावळ आसा जाय थंयसर आसली तालवार देवळांत असली तालवार अभियातारान दाविदाक दिली तालवार म्हणल्यार सामको उडास जाय पयत पुस्तकान तालवार म्हळ्यार कितें देवाचें उतर सकट सांगा तालवार म्हळ्यार देवाचें उतर हां देवाचें उतरांची ती तालवार दावीद घेवन थंय थावन तो भायर सरता आनी ताच्या जिवितांत सैत्य वहन जाता आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू केवल संप्रदाय आसा पावना संप्रदाय जाय आमकां मिसाव वचो जाय कुमगार घे जाय नव्यान खरी जाय पूण त्या वरवीं आमचो संबंद देवा सवें देखून तिसरी संगत हांवें तुमकां सांगलें देवसारा सांगात दिवचो न्ही ह्या देवसाराचो सांगात सोंसचो न्ही कोणी देवसारचो प्रभाव आमचेर घालचेच असलो व्यक्ती आसल्यार त्या व्यक्ती तावन आमी पयस सरा जाय आनी चवथें आमच्या जिवितांत आमी
भोव तरान उडासोरीचे बऱ्या भलायकेंत आमी जियेचे पिडेंत जियोवचे न्ही पुरपुरोन जियोवचे न्ही ह्या दुबाव करून जियोवचे न्ही नास्तीकपणान जियोवचे न्ही हेरांची निंदा करून आमी जियोवचे न्ही सदांच देवाक हर्ग आनी होकलाप दिवन जियोवचे बऱ्या भलायकेंत जियोवंक देवान म्हाका आपयलां शांती समाधानान देवान म्हाका जियोवंक आपयलां तर आमचे संबंद आमी पवित्र करून घेवया भाग्यवंत करून घेवया देवातय आसले आमच्या संबंद थावन हेरांचेर बरो प्रभाव आमी घालया हेरांत थावन असो वायट प्रभाव आमचेर प्रभाव घालिनासे देवाची कृपा म्हाका तुका सदांच राखून दी सांबाळून दी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. तुमचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता असलें जावं म्हण मागा हे तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पुरुषच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून बागेंत लॉरेन्स जमनींत ओंपलेल्या गोवाच्या खणाबरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रक्तसाक्षाच्या मरणावरय महिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. त्याच मनान आमी संवसाराचे सडवणे पसत आमचें जिवीत आतां तुका भेटून दिता या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया. आमेन. सर्वेस्परा देव उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रक्तसाक्षान तुज्या पावलांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपल्या रगात व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या जगतायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सपनायेन परजळटा. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देडी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मरण सुसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जाता सगळें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेज घेया आनी अंतलें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत पातकांचे मुखसणे वेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेज मनशां बसत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करा. Bavarta so good purgatoria. सोन्याचे जत जे मारा आम्ही समरमता तुझे पणाचे म्हणतो आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोन्याचे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या म्हजो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बाप्पा, पेटर पौल आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आमच्या बाबा फ्रँकी सोजाची तूं खाकुळट कर. तशेंच ह्या मिसाचें बलिदान कोणा खातीर आमी भेटयता तांचे सुमेस्तांची तूं दया कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें एका म्हयन्या आदी आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मरण पावलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनः जिवन जावं. पुन्हा जीवनपणाचो बरवो धरून मेल्यांत ते आमच्या हेरा भाव भयणीचेय काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मरण पावले समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाची मी संगाती भगेन जुजे ती सपती भगेन धर्मदतू आनी सर काळी तुका मानवाल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमेन. जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं, तुझे राज आमकां तुजे विशीं सरकार जाता तशें संवसारांत आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीचे बागान आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटाय
आणि सर्व आकांदांतली वाटाय कित्याक रसवटके पदवी आणि महिमा तुझे शासनाच्या शासनाक शासना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर दाय पूण तुजे पविसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणा पयल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका तूं फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली स्वागत करून जेजूच्या आणि आमच्या बोगाळ बापा आम्ही घेतिल्ल्या प्रिती बोगाच्या जेवणा वरवीं बागेवन लॉरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजा आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपाद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पाय सुडसुडीत कर गरिबांचे आनी अनीत भक्तल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का बसत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी भाऊ आयचे भक्तीपण चलयलो याजाक जावन आसा मनादी बाब आब्राम डिसोजा मुल्की डिवायन कॉलरिटी सेंटराचो डिरेक्टर हांगासर येवन तांणी बोवापूर बॅरितीन आराधन केलें
आनी बोवा पुरबायचो विशय आमचे समोर ताणें दवरलो, देवाचें उतार आमकां ताणें दिलें. आनी मिसाच्या वेळारी आयच्या पयल्या वचपाचे वयर बोवा पुरबायचो नियाळ दिलो. तांचो आमी उपकार बावडटा. सांगाताच आज हांगासर मीस भेटयल्लो पदराब जावन आसा मनसुजो डेनीस मोरास प्रभातलो आमचो विकार जनरल, हिल्डाबायचो बाप्पू, फ्रँकी डिसोजा हिल्डाबायचो येजमानी सरोन एक म्हयनो जाल्ल्याक म्हयन्याचे मीस तांणी दिवन आयचें जेवण स्पॉन्सर केलां. मरण पावल्या फ्रँके माग ससनाचो विशय मागता आसतना मीस भेटूंक गेल्ल्या मनसुजो बापाचो उपकार बावडटा. तशेंच सा भेटोवणी केल्ल्या मनादी बाप ऑस्वल्ड मंतेरो तांचो हे उपकार बावडटा. आतां नोवेनाची तेसांवां आनी अर्गां पाठोवणी आयकुया. अर्गां पाटयल्यांत काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत एकल्याक बरी भलायकी मेळ्ळे पासत एकल्याक बरी सैरीक जावन काजार फिक्स जाल्ले पासत देवागर कंदिल्ल्यान ऑपरेशन बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत देवागर गांपाटिल्ल्यान एका अवघडा जावन एका कुटुंबाक राखून व्हेल्ल्या पासत देवागर गांदिल्ल्यान तेगा जाणां भुरग्यांचें देणें फोव जालां देवागर गांपाटिल्ल्यान दोगांक ताणें आशिल्लें बरें काम परगांवान मेळ्ळां देवागर गांपाटिल्ल्यान एकल्याक ओवरीन सिस्ट ऑपरेशन बऱ्या रितीन जाल्ले पासत देवागर गांपाटिल्ल्यान दोगां जाणांक भलायकी बरीत जिणी फोव केल्ले पासत देवागर गांदिल्ल्यान 3 कुटुंबांनी समाधान आयलां देवागर गांदिल्ल्यान दोगांक खाजारी जोड्या मदें समाधान आयिल्ले पासत देवागर गांपाटिल्ल्यान एकल्याक मतीक समाधान मेळ्ळां देवागर गांदिल्ल्यान त्या जाणांनी आमाल पिवून सोडलेले पासत देवाक अर्गां पाटयल्यान. भाऊ भयणो जायत्यांनी हांगासर तांकां मेळिल्ल्या उपकारां पासत अर्गां दिल्ली आमी आयकली. आमची अर्गां पाठोवणी आमच्या मतींतली श्रेस्परा देवा समोर दवरया. देव ताचे उपकार आनी आमकां फोव करून मागीर आमचे हात उबारया आनी थोडे वेळ ताची स्तुती करया. म्हजे उपरांत उलय म्हणा. अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका ओगलाप तुका सुमयान जेजू, ओगलाप तुका सुमयान जेजू तुका सुमयान जेजू, स्तुती तुका सुमयान जेजू, मोगला सुमयान जेजू, मोगला सुमयान जेजू. आमच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत हांगासर येवच्या घरच्या सर भक्तिकांच्या जिवितांत सर भक्तिकाच्या तुवें जिवितांत जायते उपकार फोव केल्ले खातीर तांचे तेसां जारी केल्ले खातीर आमचे तेसां जारी केल्ले आमी खातीर तुका अर्गां दिता, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका होगलाप दिता, आमी तुका होगलाप दिता, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुजी स्तुती करता. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, आराधन जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजाक, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू काळजाक, हांव होगलाप दिता जेजू, हांव होगलाप दिता जेजू, हांव होगलाप दिता जेजू म्हज्या काळजाक, हांव होगलाप दिता जेजू, हांव होगलाप दिता जेजू, हांव होगलाप दिता जेजू काळजाक. आतां आयचे त्या समायका एकल्याचे बाकी आशिल्ले पयशे बेगीनच मेळोवंक मागणें केलां. एकल्याक ताणें आडव दवरले भांगार सोडोवंक करपा मेळोवंक, एकल्याक एका कुटुंबान रावोंक, एका कुटुंबान रावोंक बिडार फोव जावंक, दोगांक रातीची सारकी न्हीद पडोवंक, एकल्याचे केस जडचे रावोंक, एकल्याचो बाकी आसलो सांबाळ मेळोवंक, तेगांक फ्लॅटाचे रीण फारीक करूंक तांक मेळोवंक, एकल्याच्या उसमोणीची पिडा गूण जावंक, एकल्याच्या गल्फांत एकल्यान गल्फांत घाल्ली केस ताणें पाटी काडूंक, एकल्याक विजा बेगी मेळोवंक, एकल्याची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यर्थ जावंक, एकल्याच्या घरांत आशिल्लें नासमाधान पयस जावन समाधान येवंक, एका काजारी जोड्याक काजार जावन भुरग्यांचें देणें फोव जावंक, तेगांच्यो सर तरांच्यो पिडा गूण जावंक, 2 कुटुंबांत आशिल्ले सर समस्ये आनी वायट संगती पयस जावंक, तेगांनी आमाल पिवणे सोडूंक, एकल्याक मतीक समाधान मेळोवंक, सौगां काजारी जोड्यान भुरग्यांचें देणें फोव जावंक, एका काजारी जोड्यान समाधान जिवंक करपा मेळोवंक, त्या जाणांच्या कुटुंबांनी समाधान येवंक, 4 जाणांक ताणें आशिल्लें काम परगांवान तांकां बेगीनच फोव जावंक, एकल्याक ताच्या मना सगळें काम मेळोवंक, परगांवांतून आयिल्ल्या एकल्याक काम ना, काम मेळोवंक न्हू ताका समाधान मेळोवंक,
तशेंच दोगां जाणांनी तांणी आशिल्लो बरो फुडार तांकां लाभोंक हांगासर आमच्या सालावंसाच्या पांय तळे पडली त्या सावंतर जायत्यांनी आमचे लागीं तांचें नांव काड मोगोंक सांगलां. ग्रेसी म्हणल्यार बरी सैरीक मेळोवंक मागणें विचारलां. आल्बर्ट म्हणल्याचे शुगर नॉर्मल जावंक. शालिनी म्हणल्याक पिडा गूण जावंक. आनंद हाका बरी भलायकी मेळोवंक. मारीन काम परमनंट जावंक. केविन म्हणल्यार बरें काम मेळोवंक. लिझा बरी सैरीक फोव जावंक. मारिया हाचे पांय दूख आसले गूण जावंक. राल्वीन गल्फान बरें काम मेळोवन ताका मतीक समाधान मेळोवंक. मेल्टन हाका पोचरको भुरगो घर सोडून गेला ताणें घरा येवंक घरच्यांनी मागणें विचारलां. प्रितीश सालियन 16 years old ब्लड कॅन्सरांतून कश्ट जाता ताच्या कुटुंबाचें मागणें विचारलां. प्रकाश डायस एक बरें काम मेळोवंक. रायन फेर्नांडीस ताणें आशिल्लें गांवांत या परगांवांत बरें काम ताका मेळोवंक. दोगां जाणांक तांणी आशिल्लो बरो फुडार जावंक मेळोवंक. एकल्याक मोतीक समाधान मेळोवंक. एका आवयन तिच्या पुता खातीर प्रत्येक मागणें विचारलां. दोगां जाणांनी तांच्या कुटुंबा बसत मागणें विचारलां. भाव भयणो ही सगळीं त्या समाई आमी समिया समोर दवरया आनी ह्या आमच्या भाव भयणी बसत आनी आमची त्या समा आमच्या मतीक आण ही सगळीं त्या समा जारी जावं दी. देवाच्या खुशे प्रमाणे ती आसात जाल्यार देव ती जारी करून दिवन मागया. परत आमचे हात उबारया आनी थोडो वेळ विनवणी करया. मंगळा सुमया जेजू मंगळा सुमया जेजू आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची इंसर त्या समा आमी तुका समर्पण दिता. आमचे कडेन प्रत्येक तरान मागणें विसरल्यांची त्या समा आमी तुका ओपून दिता. आयच्या नोवेनाक येता आसतना आमी हाडलेले आमचे सर इरादे तुजे समोर दवरता. या घडये हे भक्तीपण कोण पळोवन आसात कोणाक हांगासर येवंक असाध्य जालां तांची त्या समा आमी तुका भेटयता. तांचे पसोती आमी मागणें करता. सोमयान जेजू इंसर त्या समा तुज्या कुशे प्रमाणे ती आसात जाल्यार तूं जारी कर. तुजी खुशी जावं आमची खुशी न्हय. आमचे कश्ट सोसूंक आमची पिडा सोसूंक आमकां कृपा दी. सोमयान जेजू संवसाराचेर आसले कर्ग बेगीन निवार बापा. सोमयान जेजू आमची काकुळट कर. आमकां बक्षी जेजू आमची त्या समा जारी कर. आमचे कश्ट परिहार कर. अर्गां तुका जेजू ओगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधन तुका जेजू मान तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. एकडे भर मौनपणी भाव भयणो आमची त्या समा सोमयाक समर्पण दिवया. कितें प्रत्येक त्या समा तुमकां आसा. कितें आयच्या दिसा नोवेनाक हाडणे येता आसतना तुमी तुमची गरज हाडून आयल्यात. हांगासर वाचल्या त्या समा पैकी तुमची त्या समा सोम करो. कोणें तुमचे लागीं मागणें विचारना जाल्यार तांचो उडास काडा. जायत्यांनी हांगासर आज मीस दिलां ह्या जेवणा खातीर दान दिलां तांचे बसत आमी मागया. जायतीं जाणां कश्टार आसात. मस्त जाणांचें काम गेलां परगांवांत आसलीं गांवांक आयल्यान मस्त लोक कश्टार आसा. जायत्या कुटुंबांनी जायते संकश्ट आसात. ह्या सर त्या सांग बसत मागोन सोम्या जेजूचे नावी बापा ही मागणी तुका भेटिता म्हणलें गायन आमी करया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. आता नवेन प्रारंभ करूया. सोम्याच्या सर्गी वर्तांतो आपर्बायेचो इकडो आर्तिसालो रेस्पडो. सोम्या सदमा
सांगता मागया हे जैते सालोरेसा पविस बेचाप दान सेवकाने मट्टिरा वर्त्या पतिनेन आणि बरोशान आम्ही सरशी आयल्या दयन आमचे प्रार्थनायक आणि तुझे जिनी परी आमची जिनी आम्ही रूपीत करूंक आमकां आदार दी देवाची आणि पेल्याच सुद्धा सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी देवा ते आमचो भावार्थ सडय आमच्या चलत्या जिवनात भावार्थ विरुद्धच्या सर ताळण्याचे जैतरूंक आमकां मसत दी तवळ तवळ सक्रमेंत आमी सोडून आमचो भावार्थ दृढ करूंक आमकां बरें मन दी दुबळ्यांतय पिडेस्तांतय आनी गरजेंतय उदार जावं आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमकां दया कर पवित्र क्रिस्ताचय आनी मागण्याच्या जिवनात आमकां आकर्षित कर क्रुसार केलेल्या जेजुतान आमच्या जिणेक आमी प्रेरण जोडून सर्गींच्या राजा बसून वावरूंक आमकां बळ दी आमच्या सरी वजनांत आनी पवित्र सभेचे मुखले खांबे आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पटय अक्रिस्तवांक आनी भावार्थान शेळिल्ल्या सर्गींचो उजवाड देवाची वळख मेळासी कर भावार्थ प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक आनी बागी मोर मरोन सरकार तुजे संगी देवाक होगोळसूंक आमकां फावो जमच्याक आमचे खातीर देवा लागीं विनंती कर म्हूण आमी मागता आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणे सोम्याचे नावी आमचो आदार ताने रचला सर्गाने संसार सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तराच्या कश्टांक दुखींक पिडेक वळख जाल्ल्यांक आनी विविधच्या अडचणेक संपडलेल्यांतय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमेतां करून दाखयलां तेच परेन तुज्या सेवका सालोरेसान आपल्या जिनियांनी मोदनान जायतीं अजपां करून तीस मोवाळाय लोकांक दाखोवंक जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत वडून हाडली ताचे विनवणेन आमचो बोवार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले आमकां निवार ह्या घडी आमी उसारले आनी उसारणांतल्यो सर विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आतां आमी सो आशिर्वाद रेलिकेच्या आशिर्वादा सांगता घेवया. आमा पासत विनंती कर बागेवन लॉरेसा प्रार्थुया सेर पदवीदार देवा बागेवन लॉरेसाक उज्याच्या वळवळ्यांचेर जैत वरची सकत तुवें दिली आमच्या वायट वडण्याचो उजो पालवोवची सकत आमकां दी आमी भावार्थान जियोंक आनी आमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा देवाचे वडकार. निमाणें गीत मोगामय पासान भरलेलो आमच्या स्मरणातले बापाच्या आणि तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या नामे आमेन.